पुरुषाची उदरा जालेल्या पोरी माणका मोतिया स्वताचो दोळो लागून दिसले तुमच्या कानार सादो ताणे एक चेपे केला तोयार चोरून ते बसता तुझ्या मातयार तुवें ते घालचे नातो लागोना काय ट्राबेट वाजो तो म्हणटा देव मंदिरान वचो नाका देवाच्या मोळ्यान फुलां घालून पयलो तुज्या घरान पोरमोळ मोगाचो तुवें जायवा घालून तो म्हणटा देव मंदिरान वचो नाका आल्तारार द्यावादी पेटोवन पयलो तुज्या पातकाचो मेवकार जाता आसा तो जाय घालून तो म्हणटा देव मंदिरान वचो नाका दिमेर पडोन रोजार करून पयलो काला पडलेल्या ग्राणविकायेनात दिवन जाय उबारून तो म्हणटा देव मंदिरान वचो नाका पातकी जिबेर गुमऱ्याव घेवून पयलो शीक तुज्या पेल्या सोबे कसो कालदी रावो आईच्या सोमाजांचे गोडटा दोळ्यां ते उगते सांगचे पडटा दोगी बोणां जायते जांची येता दाबल्यातूच फोटो जायतीं डोनेशनां तूं दिता पूण भिकाऱ्याक वाशी बोर म्हणटा हाचेरूच स्वभाव कितें तो तुजो तूं दुसऱ्याक दिता दाखोवन बरें केल्यार बरें मेवतेले म्हणोन कित्याक जायत आमी सोदता तुडवाक वडपणान उलोवन जिवितान दुसऱ्याक जाय तोच तूं गोयता कुल्ल्यो कश्यो दिसान दीस एकामेकाक आमी काला ओडटा दुसऱ्याचें बरें जालेलें पळोवन नेसोता चिड्डून दवरता मुनीस आमी ओस्कोत देखून परत परत बादोगां धाडटा संवसारी आशेक बुलोवन जिवितान जायतेच फावटी चुकता पूण आमची साफ करूंक दिसा दिसाक आमी उदक नाता पूण बाकी कूड आमची साफ करूंक सामकितले फावटी कुमसार जाता दोळ्यार हाडून सोंपता हेची साय जिवीत आमी जियेताव गायचे काय म्हणून तो उलो मारता जिवीत आमी आमचे बदलून महात्मा गांधी आमचे इंडियेचो पाय म्हणून क्रिस्तांव पंडूय पूण क्रिस्तांवल्याक लाय हिताची उतरां दोनी भावांनी चिंतीत तर आमी नियाळून कोण जाय तो जाणार मुनीस आमकां उलो मारता जिवीत आमचें सुदरो इंडियेचो फामाद कवी तो नांव सोडला इतिहासान उरो ही एक कविता पूण उतरां कांतार करून तुमकां दिल्यात आयकोन रविंद्रनाथ टागोरान बरयलेली आमकां सगळ्यांक सुदरो भावाटाक पेटयलेले वरोस भावार